त्याकाळी तुतारीची मानवंदना तुतारी या केंद्राच्या प्रांगणात वृक्षारोपण करून आम्ही मेसेज देत होता आणि सराव साखळीच्या किल्ल्याच्या अनावरणाच्या या कार्यक्रमात आमच्याकडे असतात आमचे चेअरपर्सन सिद्धी प्रभू, उपनगराध्यक्ष बाब दयानंद बोरेकर, डायरेक्टर ऑफ आर्कॉलॉजी बाब निलेश फळदेसाई, स्थानिक काउन्सिलर बाब आनंद काणेकर आणि बाकीचे सगळे आमचे काउन्सिलर उपस्थितामध्ये असतात. आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुंदर, परत महेश आणि हरवळ्याची सरपंच गौरवी नाईक, समोर दमिल्ल्या समेस्त साखळेकार म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणानो. किल्लो रिनोवेट करपाची गेली 10 वर्सां म्हणजे एक्झॅक्टली रायट सिद्धीन सांगलें की 12 निवडून आयल्या उपरांत किल्लो रिनोवेट जावपाक जाय हाची आमी सुरवात केली. सुरवातीक हांव, दत्ताराम चिमुरकर, आनंद अशे दोग-तीग जाण येवन पळय जाल्यार खंयची तरी सोसायटी आहा, PWDचें ऑफिस आहा, थंयतरी सगळी पायपां आनी कोण किल्लो म्हणचो ना, भायरसुनूय म्हणचो ना आनी भितरल्यानूय म्हणचो ना. ओके, म्हटल्या उपरांत कालांतरान हें सुरू जालें. आतां सायडीकची शॉपां काडपाक जायी, भितरली ऑफिसां शिफ्ट करपाक जायी. इट टेक्स 10 म्हणजे 5 वर्सां पयलीं तितूनच गेली आसा तांकां पयलीं खाली करपा खातीर. आनी जेणे करून भितरल्या PWDचें ऑफिस, सोसायटी हे सगळें खाली केलें. ताज्या उपरांतची 5 वर्सां सायडीची सगळीं शॉपां मागीर आमचे चेअरपर्सन आनी कावन्सिलर सगळ्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांव अशें म्हणना एनकरेज करता तेंच्यांनी शॉपां केल्ली, तेंचो बिझनेस आशिल्लो, बट तांकांय सगळे कडेन दुसरे कडेन शिफ्ट करप. तांणी विकत तांच्यांनी आयकलें आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते सगळे सायडीक शिफ्ट जाले. आनी ताज्या उपरांत एक्झॅक्टली आमी किल्ल्याचें काम सुरवात केलें. अजूनय बी काम कंप्लीट जावंक ना. आज खूब बरी वास्तू जाल्या. हांव म्हज्या डायरेक्टर ऑफ आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट
कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर्स हांच्या खातीर नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. खरोखरच ही वास्तू परत एकदा रिस्टोर करपाचें काम आमी केलां. फक्त भिंती उब्यो आशिल्ल्यो म्हटल्यार जाता, त्या भिंतींक परत एकदा आसा तसो बरें स्वरूप दिवपाचें काम आमी केलां. ह्या किल्ल्याचो जर म्हणजे हांव म्हाका भाग्यवान समजता इतक्याच खातीर, कारण ह्या किल्लो बांदलेलो कोणी तर 1701 म्हणजे 17व्या शतकात खेम सावंत भोसले हांच्यांनी हो किल्लो बांदलेलो. आनी हांव भाग्यवान इतक्याकूच समजता, म्हजें सरनेम खंय तरी सावंत आसा, सो दॅट डेफिनेटली आय एम नॉट द रिलेटीव ऑफ इट दॅट, बट खेम सावंत भोसले जे आतांचे राजा आसात तांकां हांव पर्सनली सावंतवाडीक मेळ्ळां, तांच्या राजवाड्याचेर मेळ्ळां. म्हणजे आफ्टर द 3 जनरेशन तांकां तें नांव आतां मेळ्ळां, म्हणजे म्हणटा तशें 3 काय 4 जनरेशनां तेची जावन गेली, बट आतां परत एकदा खेम सावंत भोसले आसात ताका हांव प्रत्यक्ष मेळ्ळां. तांच्या राजवाड्याचेरूय वचून येयलां. सावंतवाडी तांचो राजवाडोय आसा. ओके. आनी योगायोगात की हांव अशें म्हणटा की हांव आमदार जालो, सभापती जालो, मुख्यमंत्री जालो आनी म्हजेच हस्ते परत एकदा हो किल्लो पुनर्निर्माण जावपाचो आशिल्लो, तो लोकार्पण जावपाचो आशिल्लो. हें भाग्य साखळीकारांच्या लोकांच्या वतीन म्हाका मेळ्ळें, हें म्हजें भाग्य आसा. आनी खरोखरूच म्हणजे आज परत एकदा आमी पुराय रिस्टोर करता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. आनी हांव एक साखळीकारांक सांगपाक सोदतां, आमी एकदा परत रिस्टोर केला तो फुडल्या 100 वर्सां खातीर. आमी फक्त 10 वर्सां खातीर 15 वर्सां खातीर करूंक ना. हो मेंटेन दवरपाचें काम डिपार्टमेंटाचें तशें आमचें आसा. कारण आमी जर तो मेंटेन केलो जाल्यारूच तो मेंटेन उरतलो, ना जाल्यार तो मेंटेन उरचो ना. आनी ह्या किल्ल्याक परत एकदा म्हणजे ऐतिहासीक वास्तूचें स्वरूप येवपाक जाय म्हणून आमी नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा आनी इंदिरा गांधी नॅशनल ओपन सेंटर हाची 2 सेंटरां ह्या किल्ल्यान सुरवात करता. इंदिरा गांधी नॅशनल सेंटर हे आर्ट अँड कल्चर सेंटर, त्यांचें ऑफिस सध्या आमच्या रवींद्र भवनांतल्यान चलता. म्हणजे हांगासले ते दिवपाचें मागीर सुरू कर, बाबा बंद कर, मागीर सुरू कर. आमी इंदिरा गांधी ओपन सेंटर कित्याक तर हांगासली कला जोपासून उरपाक जाय, हांगासलो इतिहास लोकांक कळपाक जाय म्हणून हे सेंटर काम करता. ताजें एक ऑफिस हांगासर सुरू जातलें. आनी दुसरें ऑफिस नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, जे केंद्र सरकाराचे डिपार्टमेंट आहा तांच्यांनी आमकां रिक्वेस्ट केल्या की आमचें ऑफिस हांगा तुमी सुरू करात, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या भुरग्यांक हें नाटक म्हणजे कितें हें शिकपाकूय मेळटलें. आनी दर वर्साक एक कोंकणी नाटक किंवा मराठी नाटक हें तयार करपाक मेळटलें. इतको व्हडलो स्कोप आसा. हांव पयरूच दिल्ली आशिल्लो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ द नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा येवन म्हजे कडेन उलोवन गेला. फुडल्या 1 म्हयन्याच्या भितर तांचें ऑफिस आमी हांगा सुरवात करता, जेणे करून पूर्ण सांखळी आनी परिसरांतल्या सगळ्या भुरग्यांक हें एक नाट्य सेंटर जातलें, हें एक कला सेंटर जातलें भुरग्यांच्या खातीर आनी जाणट्यांच्या खातीर. तशेंच त्याच पद्दतीन आमी म्हणटा तांच्या खातीर एखादो रिडींग रूम आनी बाकीचें आसा. इवनिंग हांगासर येवन पळोवपा खातीर, वाचपा खातीर हाजो इतिहास बाकीचें सगळें जातलें. घडये आमी म्हणटा की हांवें तर हें सुरवात करता आसतना म्हणटलें ज्या व्यासपीठाचेर आमी आज उबो आसा हांगासर फ्लॅग लावपाचें प्रोविजन हांगाच करता, जेणे करून दर वर्सा म्युन्सिपाल्टीच्या चेअरपर्सनान म्हणजे आपलो 15 ऑगस्टाचो आनी 19 डिसेंबराचो आनी 26 जानेवारीचो झेंडो ह्याच फोर्टा वयल्यान लावचो, जेणे करून आमी म्हणटा तशें साखळेंतली सदोदीत तिरंगी झेंडो ह्या फोर्टाचेर फडकवचो. म्हणजे ह्या उद्देशान कायम म्हणजे जें आमी सेलेब्रेशन जेन्ना आसतलें 26 जानेवारीचे हें हांगासर जावचें, आनी जेणे करून ह्या किल्ल्या खातीर एक परत एकदा उर्जीत वेवस्था येतली. आनी ताजो जर तुमकां इतिहास सांगूंक वचत जाल्यार मुळात म्हणजे जेन्ना मराठा प्रोविन्स 70 आनी डिवचले 450 वर्सां पोर्तुगीजाचें पूर्ण गोंयाचेर राज्य नासलें, तर ते 150 वर्सां हे पूर्ण गोंयचेर आसलें. कारण पोर्तुगीज मुळात आमच्या सांखळेंत जर केन्ना आयले जाल्यार 1750च्या उपरांत. म्हणून ताज्या पयलीं मराठा प्रोविन्साचें राज्य आसलें. म्हणजे छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या 1630च्या शतकाच्या उपरांत 1700 खेम सावंत भोसले ह्या पुराय प्रांतांचेर तांचें राज्य आशिल्लें. आनी तेन्ना आमी ताका म्हणटा की हय वाळवंटीत बोटी लागताल्यो, वाळवंटींतल्यान म्हणजे घाटा वयल्यान येवपी सगळो म्हणजे जितको भाजी आसतालो, मसाले आसताले हांगासर हाडून दवरताले, हांगा स्टोर जाताले आनी हांगासरल्यान वाळवंटींतल्यान ते पणजे वयताले किंवा पोर्टाक एमपीटीक वताले. म्हणजे तेन्ना वाळवंटी जी आशिल्ली इट इज फॉर द वॉटर ट्रान्सपोर्टेशन हांगासरल्यान पणजे वचपा खातीर आशिल्ली.
आनी हे ट्रू आसा, ताजो इतिहास आसा, हांव हे बेश्टें उलयना. आनी म्हणून तर हें सांगता आसतना आमकां आज योगायोगात म्हणजे सांखळेचो आमदार मुख्यमंत्री जाल्ल्या कारणान आमचे सगळ्यांचे भाग्य आसा. आमी जे म्हणटा की पुराय सांखळे आमकां खूब वेवस्थीत रित्या लोकांक दाखोवपाकूय मेळ्ळी एक्झॅक्टली सांखळे कितें हांगा ती. हांव एकदां म्हणटा की हांव भाग्यवान आसा इतक्याच खातीर कारण वेगवेगळ्यो पुरातन गोश्टी म्हणजे बेतूल फोर्ट हो परत एकदा रिनोवेट करून लोकां कडेन पावपाचें काम हें म्हाकाच मेळ्ळें. छत्रपती शिवाजी महाराजांचें सप्तकोटेश्वराचें मंदीर पुनर्निर्माण पुनर्बांदणी करपाचें काम हें म्हाज्याच कार्यकाळांत कंप्लीट जालें. शापुरा फोर्ट हो परत एकदा आमी बांदला, लोकार्पण करपाचो उरला, तेंय करपाचो योग हो म्हाकाच मेळ्ळो. आनी हे उकलत आसता निवड हे उकलत आसता म्हणजे त्यांना विचार करात लोक मशाल घेऊन युद्ध लढताले पण आता आमकां मातसो लागला आमकां ठसको लागता इतके नाजूक आमी जाल्ले आसा. म्हजो सांगपाचो अर्थ इतकोच आसा. एनी हांव तितून वचना पण आमी तितकेच स्ट्रॉंग जावप. गोंयांतलो पुराय म्हणजे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट आत्तां म्हाजे कडेन आसा आनी तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटांतल्यान करीत आसा. बऱ्याच सांखळेकारांक खबर ना म्हणून सांगता हांव. हारवळ्यांतलें मंदीर रिस्टोरेशन म्हणजे पुराय परत पुनर्बांदणी करपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात सुरवात जालें. राधाकृष्ण मंदीर सुशोभीकरण करपाचें काम हे म्हाज्या कार्यकाळात कंप्लीट जालें. आमचे तेका म्हणजे फोर्ट कंप्लीट जालो. आमच्या सांखळेतूच म्हणजे प्रभुपदा ह्याची पादुका हारवळ्याच्या जस्ट देवळाच्या तेवटेन आसा. फॉरेन टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवंक आमी रिनोवेट अजून कांयच करूंक ना बट तांच्यांनी त्यो खूब मेंटेन केल्या. 4 ते 8 दिसाच्या पयलीं म्हाका प्रभुपदाचे जे मेन साधू आसात ते स्वता येवन मेळ्ळे आनी तांच्यानी ते खूब बरें रिस्टोर केल्या. हांवें कित्याक सांगता प्रभुपदाच्यो पादुका पळोवपा खातीर आमचे सांखळेकार आनी हांगातले लोक कोण वचना बट फॉरेनांतले टुरिस्ट प्रभुपदाच्यो पादुकाचें दर्शन घेवपा खातीर हारवळ्यांतलो तो धाकटो ब्रिज क्रॉस केलो काय जस्ट तेवटेन आसात. आमच्या सूर्य मंदीर हे आमच्या कुडण्या गांवांत आसा. खूब पळोवपी जे लोक आसा ते पळोवपा खातीर ते थंयसर येता. जैन वस्ती ही आमच्या हांगासर आशिल्ली ती पळोवपा खातीर कुडण्याच गांवांत सूर्य मंदिराच्या तेकोन जैन वास्तूचे हे आसा ते पळोवपा खातीर हांगा येता. त्याच बरोबर हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार सांगपा खातीर आमची सुल्लाची आशिल्ली आमची मशीद म्हणजे ताका आमी दर्गा सुल्लाचो आशिल्लो दर्गा हो हिंदू आनी मुस्लिमाचो एकचार आसा. आयजूय बी शिमग्यांक म्हणजे नाल जो आसा हो त्या दर्गाच्या दाराचेर दवरतात. मुस्लीम बांधव थंय उबे रावतात आनी खेळ जो आसा त्या दर्ग्याच्या फुडें खेळ्ळो वतात आनी मुस्लीम भाव जे आहा तो नाल देवाक आयजूय दिता आनी आयजूय परंपरा तितकीच मेंटेन आसा. हो आमच्या बद्दल म्हणजे पुराय सांखळे आनी परिसराचो इतिहास आसा. बऱ्याच जाणांनी हो इतिहास हो खुबश्या जाणांक खबर ना. ओके म्हणून हांवें सांगलें तोच एकचार मेंटेन दवरपा खातीर आमकां इतिहास खबर आसप ही खूब गरजेची आसा आनी तोच इतिहास मेंटेन दवरपा खातीर म्हजें सरकार हें सातत्यान काम करता. तुमी जर पळयशात गोंयांत आशिल्ले 14 फोर्ट 14 फोर्टाची चित्रां आमी भितर लायल्या. भितरले 3 ते 4 फोर्ट रिनोवेट करपाचें उरलां म्हणजे तें रिनोवेट करपा खातीर हांव थोड्याच दिसाच्या भितर ताजें रिनोवेशन सुरवात जातलें. म्हणजे गोंय हें फक्त बीच चर्चीस आनी टेम्पल इतक्या पुरतेंच नाशिल्लें तर गोंय हाजे योग्य त्या फोर्टा खातीर सुद्दां वळखलें वचचें हेच्या खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. हांव परत एकदां ह्या ल्हानशा कार्यक्रमांक सुद्दां विदीन शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम खूब मोठ्या प्रमाणात सांखळेकार हांगासर आयले. म्हणजे परत एकदां आमी जशें म्हणटा की खेम सावंत भोसले हांच्यांनी जेन्ना बांदलेलो कदाचित तेन्नाच्या 17व्या शतकात अशाच पद्दतीचो गाजा जावन त्या फोर्टाचें तेन्ना इनॉग्रेशन जालां आसतलें. त्याच पद्दतीचें वातावरण निर्मिती परत एकदा आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्कोलॉजी आनी सांखळे म्युनिसिपालिटी हांच्यांनी मेळून फेटे म्युजीक आनी बाकीचे सगळे तुतारी हे वादन करून तोच एकदा प्रसंग परत एकदा हांगासर उबो केलो. त्या बद्दल हांव त्या सगळ्यांचे म्हणजे मना पासून खूब खूब अभिनंदन म्हणटा. आनी म्हाजें तर म्हणणें आसा की आमच्या आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा कडेन ह्या फोर्टा खातीर खेम सावंत भोसले फोर्ट अशें नांव दिवचें हें म्हजें सजेशन आसा. आनी खेम सावंत भोसले राजांक तेन्ना
तरी एकदा हांगासर आफोचो त्यांचेय फेलिसिटेशन हांगासर जावचे हांव अवश्य तांकां निमंत्रण दिता जेणे करून साखळीकारा कडेन आसलेले तेंचे नाते हे परत एकदा दृढ जावचे कारण तेंच्यांनी तेद्या वेळार हांगासर बांदलेलो त्यांच्या राजघराण्यांतल्यान बांदलेलो हो फोर्ट हो आजुनूय बी त्याच पद्दतीन आमी मेंटेन दवरपाक शकल्या आणि तेच आमकां परत एकदा हे दाखोवन दिवपाक जाय तुमचो सगळ्यांतलो हो मेंटेन दवरपा खातीर उत्साह अशाच पद्दतीन तुमी सगळ्या जाणांनी वाडोवन दवरता हे तुमच्या लागीं मागता म्हणून हांवें हे सगळे इतिहास फक्त इतिहास खातीर सांगलो खुबशीं भुरगीं ही कायम जेन्ना आमी हांगासर सगळ्या इश्कोलांतल्या भुरग्यांक केन्ना ना केन्ना तरी परिसरांतल्या इश्कोलांतल्या भुरग्यांक एकदां हाडून हांगासर आशिल्लें एक्झिबिशन फोर्ट हाज्या फुडें म्हणजे दीस वील बी वन ऑफ द कल्चरल सेंटर इट इज नॉट जस्ट एज अ फोर्ट तुम्ही पळयात फुडल्या एका वर्साच्या कार्यकाळात ही जागा ही पुराय ही बदलतली म्हाका दिसता साखळीतल्या बाजारकारांनी पुराय सहकार्य करपाचें गरज आसा हांव सहकार्य इतक्याच खातीर सांगता ह्याच फोर्टा खातीर परत एकदा बाजाराक सुद्धा उर्जीत अवस्था येतली ह्या खात्रीन निश्चित सांगता बाजारात खूप मोठ्या प्रमाणात लोक नक्कीच येवपाक लागतले हाचो म्हाका विश्वास आसा आणि त्या खातीर तुमच्याय सगळ्या बाजारकारांच्या सहकार्याची अपेक्षा आसा हांव इतकेंच सांगता आणि परत एकदा म्हज्या बरोबर सगळ्या जाणांनी नेशनल घोशणा दिल्यो भारत माता की वंदे भारत माता की आणि तुम्ही सगळेजण आले आणि मानाधीन आमचे डायरेक्टर यांच्या मार्गदर्शनाखाला हो जो ऐतिहासिक सुवाळो एकदम ऐतिहासिकरित्या जो सेलिब्रेट झाला त्यांच्याकडे त्यांच्या समेस्त स्टाफाचे सुद्धा हांव धन्यवाद म्हणटा चड उलयना आयज कारण दोतोराक वचपाचें आसा आनी म्हाका खबर आसा सगळे जाणां 10च्या हांगा बसलेले आसता पण कितें करूया आमी इतले नशीबवान आसा की आमचे नेतृत्व सीएम असल्या कारणान तांचो टायम 1 मिनिट इम्पॉर्टंट आसता सगळ्या जगभरचे लोक तांकां मेळपाक येता तरीच सांगपाचें म्हटल्यार ह्या वास्तूक आमी खंय तरी हातभार लावपाक पावली काम करतना आमी पळोवपाक पावली हेच्या खातीर आमी खरेंच सीएम सराचे दिनवासता आणि म्हणजे सोनेपे सेवागार दोतोर सदांच स्वयंपूर्ण म्हणटा आणि बायलांक सुद्धा चान्स दिता तुमकां सांगपाक खूब बरें दिसता की हे जे वास्तूचे रेनोवेशन आसा पळय ताजो जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले पळय ते लेडी डायस म्हणून तेंच्या हातूंत जातलो सत्कार तेणें इतलो मन लावन हांगा काम केलां अंडर द डायरेक्टर सर फळदेसाय खरेंच ताजी तोखणाय आनी ताजी स्वताहून दोतोर येवन सदांच हांगासर म्हाज्या कडसून फोना वचून अपडेट घेताले खंय कितें पावलां दोतोरांचे आयडियाज आसतले आनी शी वॉज फॉलोईंग इट तेज्या खातीर खूब बरें दिसता आणि हांव कांयच उलयना पण इतलेंच सांगता की छत्रपती शिवाजी महाराजांनी किल्ले हे फक्त आरक्षण किंवा आपल्या संरक्षणा खातीर पळोवना तर संस्कृती त्याचे संवर्धन करपाची एक तेंच्यांनी दिशा म्हणून पळयलेली आणि कितें योगायोग म्हणून म्हाका खबर ना की आमचे ऑनरेबल सीएम सर आसा जशे छत्रपती शिवाजी महाराजान आपले पयल्या किल्ल्याचेर शपथ घेतलेली आपली जेन्ना कारकीर्द सुरवात जाली तेन्ना स्वराज्याची दोतोरान जेन्ना निवडून आयला पळय तेन्ना पयलें काम हे हातान घेतलेलें आणि कालांतरान आयज जर पळयत जाल्यार मुखेलमंत्र्याचो 7 वर्साचो प्रवास फुडें तेंचो आसतलो पण मदींच राज्याभिषेक कसो तांकां परत एकदा योगायोग येयला की तेंच्यांनी हे कारकीर्द ह्या वर्साची सोंपयतना राज्य अभिषेक सोहळा कसो ह्या फोर्टाचो तेंचें हें कारकीर्द जाता ही मोठी अभिमानाची गजाल आणि जशे छत्रपती शिवाजी महाराजान प्रत्येक बारीक बारीक तरणाट्यांक फुडें हाडून स्वराज्य घडयलें पेट्रोटिझम घडयलें तशें दोतोर आयज बारीक बारीक सगळ्या युथांक लागीं करून म्हणटात तशें इकॉनॉमिक ऑफ स्वयंपूर्ण गोवा इकॉनॉमी ऑफ गोवा हितून हातभार लावपाक फुडाकार करता इतलेंच कित्याक हांव पळयता तेंचे दोतोर तुमी कितें तेच म्हाका कळना तेंचे सगळे लायफ पळयत जाल्यार कारण छत्रपती शिवाजी महाराजान जे देवूळ नारव्याचे आपूण तेंच्यांनी सुरवात केल्ली बांदपाक ताचो जीर्णोद्धार सुद्धा आमच्या ऑनरेबल सीएम सरा खातीरूच जाला तेंच्या हस्तुकी जाला म्हणजे त्यांचो जन्म हो कितें हे परत एक मोठो म्हाका केन्ना केन्ना प्रश्न पडटा आणि हांव सगळ्या साथीदार असे लागीं मागता स्वताची पाठ थोपया कित्याक असले उपदार असले नेतृत्व तडफदार नेतृत्व आमी गोंयाक दिला कारण तेज्या खातीर स्वताची आमी फाट थांबोवया स्वता आमी स्वतांक ताळयो मारया कित्याक आमी हे नेतृत्व गोंयाक दिला आमी हे साठेक नेतृत्व दिला म्हणून आयज हो गोंयभर इतले व्हडले नेतृत्व गाजयता आणि दोतोराक हांव एक एश्युअर करता की फुडें तुमी निश्चिंत राहा भिवपाची कांयच गरज ना तुमचो जो किल्लो आसा हो तो साखळेचो किल्लो आसा ते सांबाळपाची सगळे तुमचे हे सोल्जर तुमच्या खातीर सदांच आसतले तुम्ही फक्त गोंयचे आत्मनिर्भर गोंय स्वयंपूर्ण गोंय आणि फुडें सुद्धा सीएम जावपाची तुमची पावली आसा ती मजबूत करण्या खातीर गोंयभर तुम्ही काम करा आमी तुमच्या बरोबर सदांच तुमचे मावळे कशे आसतले अशें सांगता आनी आश्वस्त करता आनी 2 उतरां सोंपयता देव बरें करूं साखळेन हो जो फोर्ट आहा तो दोतोरान रिनोवेट करून घेतला ते एकदम बरी गजाल आहा
हो फोर्ट एक्चुली दोन तरेन आहा, फोर्ट आनी पोर्ट. फोर्ट म्हणपाक हांगा जी गजाल आहा ती फोर्टान आमी आमकां संरक्षण दिता, पण हांगा चडशी हो फोर्ट हो पोर्ट ह्या नात्यान चड यूज जाल्लो आहा. पयलींची जी आमची रिवर वाळवंटी आहा सायटीन, ती रिवर वाळवंटीच्या कुशीकूच हो फोर्ट आसा. आनी जेन्ना सगळें धान्य येताले भायरसून थ्रू रिवर वाळवंटी, तेन्ना ते ह्या फोर्टान ते सांटिल्ले वयताले. हो फोर्ट जो पडीत आशिल्लो कितकीशींच वर्सां कितकीशेच सरकार येवन गेले, पण आमचे माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी हो फोर्ट हातान घेतलो आनी तेजें रिनोवेशन करपाचें थारायलें. तेन्ना हांव तेंचे आभार मानता, सगळ्यांच्या साखळेकारांच्या वतीन हांव तेंचे आभार मानता. आनी जे गत वैभव ह्या फोर्टाक आसलेले ते परत आमकां तेणी मेळोवन दिले, ह्या साठी तेंचे आभार मानता. तसो फोर्ट केलो तशेंच गोंयच्या स्वातंत्र्या खातीर खुबश्या लोकांनी आपलें बलिदान दिलां. साखळेकारूच भितून सामील आसले. तुमकां दिसना तेंच्या खातीर कितें जावचें? हय, साखळेकारान तशें स्वतंत्र सैनीक भरपूर आसले साखळे. हांव मागता गोवा सरकारा कडेन की तेंच्यांनी साखळे ह्या फोर्टाच्या भितर जे जितके स्वतंत्र सैनीक साखळे परिसरांतले आसले तेंचे एक नांव येवचें, नांव तेंची घालची आनी तेंची पाटी लागची, हें मागणें आहा. वेल फोर्ट आतां आमी स्टार्ट केल्लो 2021. देन बिफोर दॅट वॉज कमिशन जाल्लो तो, बिकॉज कोवीड जालें. मागीर काम परतून बंद उरलें आनी मागीर परतून स्टार्ट केलें. हिंगा येयलेली तेन्ना कांयच नासलें. तर बेजिकली तुमी पळयता ते आतां इज अ फुली रिस्टोर्ड स्ट्रक्चर. आमी केन्ना येयल्ली तेन्ना दीस प्लेस वॉज इन रुइन्स म्हणटा तशें. एज अ रूफ कॉलेप्स जालेले, वॉल्स नासले. बेस्टियन आसलो तो हाफ कॉलेप्स जाल्लो. सो फ्रॉम देर टू आतां कितें दिसता दॅट इज अ ह्यूज डिफरन्स. तर हय आमकां टायम लागलो भरपूर, बट इट हॅज बीन अ ग्रेट लर्निंग म्हाका पासून. तर आमी ह्या किल्ल्याक आतां इट्स रिस्टोर्ड ट्रेडिशनली, म्हणजे सिमेंटाचो ऑलमोस्ट झिरो यूज जालो. सो मेन इनग्रिडियंट आमचो लायम, चुनो. चुन्यान सगळें जालां. चुन्यान कॉंक्रीट, चुन्याचो कॉंक्रीट, चुन्याचो प्लास्टर, चुन्याचो फिनीश. आनी सो एवरीथींग इज नॅचरल. पूण आमी तुवें स्टार्टिंगचे स्ट्रक्चर पळयल्ले, सुरवाती केल्ले ना. इट वॉज द ओल्ड, म्हणजे त्या टायमा वयले आसतले, ते स्टोन्स आसतले तशें आसतले. पूण लायक दॅट करपाक तुमी कितें तुमकां मेहनत लागली? सर तेन्नाचो स्ट्रक्चर आसलो न्हू, आमी तोच रेप्लिकेट केलो, कांयच चेंज जावं ना. आमगे ओल्ड बिल्डींग आहा तेकाच आमी कितें म्हणटा रिनफोर्स केला. तेका आमकां स्पेशल स्टोन धाडले आमी मालवणसान, बिकॉज आमकां ते तितली बीग सायज स्टोन यूज करूंक जाय आसले. तर दीस वॉल्स आर बीग, 120च्यो भिंती आहा. सो अरावंड 50 सेंटीमिटराचे आमकां स्टोन जाय आसले, 50-60 सेंटीमिटर. ओके, ते स्टोन आमी स्पेशली सोर्स करून हाडले. आनी ती क्वॉलिटी म्हणजे तेन्नाचे फातर कितें सारके कडक घट. ओके, दॅट्स द रिजन वाय आजून पासून इट्स स्टँडींग, नो. अँड वी वॉन्ट दीस टू स्टँड फॉर अनदर फ्यू मोर इयर्स. सो दॅट्स द रिजन वाय वी हॅव सोर्स्ड आउट, म्हणजे वी हॅव सोर्स्ड आउट द बेस्ट मटेरियल पॉसिबल. आणि बेसिकली टू ब्रिंग इट टू द सेम रिस्टोर, म्हणजे ऑलमोस्ट कीप द सेम थिंग. आणि या जस्ट स्ट्रेंथनिंग ऑफ द एरिया. feature wise सामके सेम ओल्ड स्ट्रक्चर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.